According to locals, the pipeline burst is allegedly due to negligence during the ongoing bridge construction work. Residents claim that the contractor has failed to take adequate precautions while carrying out the project, leading to frequent pipeline bursts and disruption of the water supply. The affected residents have urged the concerned authorities to intervene immediately and ensure that proper measures are put in place to prevent further damage to the pipeline and stop the wastage of water. आता पयर 6 तारखेर रातचे 12 ती पायपलायन फुटली कळ्ळें तुका ती पायपलायन दिवस हांवें राती हें करून घेतली सारकी करून घेतली हेका तांकां जेईक फोन मारलो प्लांबराक फोन मारलो सगळ्यांक फोन मारलो आनी ती करून घेतली ते करता म्हळ्यार वडीच 3 जाली ती करून घेतली म्हणटा पासून सगळें जालें क्लियर जालें आनी ते इतल्यासून आतां परत आतां ही दुसरी पायपलायन फुटली आनी परत हे पुला पळय काम करता न्हू ते कशें जे जबाबदारीन हे काम करता कितें तें हें पळयना तें पळयना आनी कशें काम करता कितें आनी आयज पासून तेंगे अजून काम जायना आतां हेजे फुडें आतां कशें जावपाचें ही माती सगळी रस्त्यार येवपाची आनी कितें करपाचें तेंगे फास्ट काम कांय जायना थंयच्यान पायपलायन ही अशी दवरपाक मेळटा ही कॉन्क्रीट ही वॉल काड म्हणटा भितर उतरली म्हणून पायपलायन भितर उतरल्यो आमगे तारीमाळ गांवांत गेली ती पायपलायन खंयच्यान तरी शिफ्ट करून तेणी आमकां दिवची आता हे फुटले ते सारके करपा येयले ते आतां पर्यंत अजून येयले ना हांव आसा बेंडवाडो जे जाग्यार नवे पुलाचें जें काम आसा हें चालू आसा आनी हेंच काम चालू आसतना पळोवंक शकतात ह्यो ज्यो पायपलायनी आसा हे फोडपाचें जें काम आसा हें करीत आसा कितले दीस जाले अशे पायपलायनी फोडपाचें जें काम आसा हें चालूच आसा आनी खंय तरी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाक येवन खंय तरी रिपेर करपाक पडटा आतां पळोवंक शकता आतां परत एकदां हांगा ही पायपलायन फुटलेली आसा आतां 2 वरां जालीं खंय व्हांवता आनी पळोवंक शकता सगळें उदक हांगा भरलेलें आसा तशेंच रस्त्यान बीन हें उदक व्हांवत आसा तरी सुद्दां आजुनूय कोण पावना हांगा आनी तशेंच जे स्थानीक लोक आसात ते म्हणटात की ह्यो ज्यो पायपलायनी आसात ह्यो फुटत आसात हे जें हांगा काम चालू आसा ताका लागून हे पायपलायनी फुटतात आनी त्या खातीर तांकां उदकाकूय त्रास जाता तशेंच उदक सगळें रस्त्यार जाता आनी हांगा माती आसलेल्या कारणान सगळी माती बी तेजे बरोबर व्हांवून वयता आनी ताका स्लिपरी जाता आनी कोणाची पडपाची शक्यताय आसता सो त्यो पायपलायनी आसा त्यो सायडीन शिफ्ट करून दियात म्हणलेले पूण त्यो सुद्दां केली ना त्या खातीर खंय तरी ते लोकांक त्रास जाता आनी आमी पळयतात की गोंयभर लोकांक उदक ना आनी उदक ना म्हणून लोक रस्त्यार येयल्ले आसात आनी WRD मिनिस्टर जे आसात हे सांगतात की डॅम भरलेले आसात डॅमाक इनफ उदक आसा सगळें आसा पूण अशें समज उदक जें आसा हें व्हांवत रावलें जाल्यार खंय तरी मुखार लोकांक त्रास जावंक शकतात सो जातले बेगीन ही जी पायपलायन आसा ही रिपेर करपाची गरज आसा. Like, subscribe and get notified.